पागिवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या सगल्याक जी दितात त्या देवा मुखार आनी पोन्स पिलाता उजीर गोवाय दिवन सारकें उच्चारण केलां त्या क्रिस्ता जेजू मुखार हांव तुका हुकूम घालतां तो हो. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडसोर चुकी विरेत गुन्यांव नासतना तुजे कायदे पाड. ताका पुरगोट करतलो आपणे नेमलोल्या काळार एकलोच ओमोर आसा. ओगो उजवाडांत रावपी मनशां पळेवंक नाशिल्लो, पळेवंकूय जायना तसलो एकलोच सोगटा सर्वांचो भागिवंत अधिकारी. तोच तो राजांचो राजा आनी दोनयाचो दोनी. ताका मान आनी पदवी सासनाच्या सासनांक आमेन. देवाचें उतर हें, देवाचें वोट उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पराची स्तुती करात, आनंदान ताची भोक्ती करात. सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार, आमाचो मेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. तो गवळी आमी ताच्यो शेळ्यो, मोय पासान चरोवन सांबाळल्यो. ताचे मुखार येयात, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. ताचे दारवोंटे काडून येयात, ताचे मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिन वासूंक एकठांय जायात, सगळीं बाराबोर गायात नोमान. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासनांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिळगेचे पिळगेंत तो विस्वाशी. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. उद्गार. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दर एका नोंगरान तावन लोक जेजू सरशी येतालो. अशें एक पोज एकठांय जाली तेन्ना ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो वोंपी आपले बी वोंपूंक गेलो. वोंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी लोकान तें माडयलें आनी मळबावेल्या सुकण्यांनी येवन तें खालें. आनी दुसरें खडपाचेर पडलें. तें किल्लोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें. हेर कांट्यां मदें पडलें आनी कांट्या बरोबर वाडलें आनी तांणी तें धांपून दवरलें.
हेर बरें जमनीर पडलें आनी किल्लोन 100 पोट ताका पीक जालें. आनी व्हडल्यान आराडून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यांनी हें आयकुनचें. ताच्या शिसांनी ही वपाराची अर्थ ताचे कडेन विचारली आनी ताणें म्हणलें, देवाचे राज्याची गूट वळखूंक तुमकां दिलेलें आसा, पूण हेरांक त्या वपारांनीच सांगपाचें, कित्याक तीं दोळ्यांनी पळयतात पूण तांकां दिसना, कानांनी आयकतात पूण तांकां समजना. तर वपाराची समजणी ही बी देवाचें उतर. वाटेर आसात तीं तें आयकतात तीं, पूण मागीर ताणें भावाट धरिना जावंक आनी सोडवून जोडिना जावंक देंवचार येता आनी ताच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता. कळपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें खुशालकायेन मानून घेतात तीं, पूण तांकां पाळनात देखून तीं थोडोच वेळ भावाट दवरतात आनी परक्याशो वोगोत पावतोच तीं फाटीं सरतात. कांट्याने मोदें पडलें तें उतर आयकतात तीं, पूण वेता वेता जिवाचे दास्तींक आनी ग्रेसकायेक आनी मोजेक लागून तीं दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात. बरें जमनीर पडलां तें बरें आनी उदार काळजांनी उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात तीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वा काणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ. कोण एकलो वोंपी आपले बी वोपूंक गेलो. नियाळा कादार. एक वोंपी आपले बी वोपूंक सुरू करचे आदीं बरे भाशेन आपली जमीन तयार करता. जमीन गोट आसल्यार ती मोव करपाक अदीक मेहनतीन खणटा. थंय खडप आसल्यार तें फोडून उडयता. कांटे झोपां आसल्यार तीं कातरतात. अशें शेवटाक सगळो पाळो कचरो काडटात, जमीन भिजतात, जोत घालतात, तेन्नाच ही जमीन बरी जाता, वो पीक दिवंक आयती जाता. आनी असले जमनीर तें बी बरें केल्लो वतात, वाडटात आनी पीक दितात. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू 4 तरेची जमन्यो वो सुवातो दाखयता. ह्यो जमन्यो जावन आसात 4 तरेचे मनीस. हो तांचें काळीज, म्हजें काळीज, खंयचे जमीन तिचेर बी किरोवपाक ती तयार आसा, वो ती गोट खडपा भाशेन, वो कांट्यांनी भरलेली, वो तिचेर पाळो कचरो भरला. अशें जाल्यार ती पिकाळ करूंक हांवें कसले तरी उपाय घेवंक गरजेचे. जेजू वपाराचो अर्थ असो दिता, बी बरे जमनीर पडल्यार किल्लून येतलें आनी ताका पीक जातलें. आमच्या काळीज जो राग, वायट चिंतांनी, उपसेगांनी, फटिंगपणांनी वा निर्डुकायेंनी असल्या अगुणांनी भरलेलें, तर असली पाड जमीन नितळ करची गरज. तेन्नाच देवाचें उतर आमच्या काळजांत पडून शेगुणाचें पीक दितली. अशें शांती, भोगसणें, दया आदी. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, आमचें काळीज एक बरी जमीन करून देवाचें उतर आयकूंक तें काळजांत रिगोवन बरें पीक दिवंक वावुरया.